देव बरो दीस दिवं सगल्यांक. A very good morning to you and welcome to musical journeys with Savio Rodrigues. तुमकां सगल्यांक काळजांतान हुनहुनीत येवकार दिता. A very warm welcome straight from the heart to all of you, my lovely audience. हांव जाणा की निमाणो शो हांवें केल्लो पळय तो जावन आसलो डिसेंबराच्या म्हयन्यान, नातालांच्या सोमोयार. The last show I did was during Christmas time in December, and then in January I got kind of busy and I couldn't do a show in January. But then I joined Augusto in Minnesota on his show. आगुस्ता गेल्या गांवान, हांव मिनेसोटा गेला तेन्ना आगुस्ताच्या सांगाताक हांवें थोडीं कांतारां म्हटलेलीं ताच्या शोवार. तर तुमकां सगल्यांक हांव नवें आनंदभरीत नवें वरोस आवडयतां. A very joyful, happy new year to all of you. 2026 आमकां बरें येवचें म्हणून मागता. आनी आयज ह्या शोवार तुमकां येवकार दिता आसतनाच सांगूंक सोदता की आयचो शो जावन आसा खेरीत. आयचो शो जावन आसा श्रद्धांजली एका महान कलाकाराक. Today's show is a tribute to a great artist, H Britton. H Britton जावन आसलो एक बरो कांतारां घोडपी, कांतारां गावपी. तेच परी तो एक्टिंगूय करी आनी ताणें तियात्रूय बरयल्यात. तर एच ब्रिटॉनाचें सारकें नांव जावन आसलें हेर्मेने जिल्डो कमेलो, पूण लोक ताका हेर्मे जिल्डो म्हणटाले. हेर्मे जिल म्हणून ताका लोक पाचारताले. तो जल्मल्लो 16वेर ओयतुमराचे 1035 वर्सा, 16 ऑक्टोबर 1935 ताजो जल्म जाल्लो आक्षेच्या गांवान. पूण त्या उपरांत तो बोमाय गेलो, बॉम्बे गेलो पुर्तुगेजाच्या टायमार आनी थंयसर तो आपलो वावर ताणें चालू दवरलो. त्या उपरांत तो आयलो गोंया आनी बिठ्ठोणा, बार्देज ताणें आपलें पेणें केलें. मोरोसोर तो बिट्टोनाच आसलो. तो ताणें खंय 700 सुमार कांतारां बरयल्यान. तेच परी ताचे ऑल इंडिया रेडियोचेर एचएमवी रेकॉर्ड्स आसता पळय, ती आमकां मानाजोगती गितां ह्या प्रोग्रामान जायतीच ताजी कांतारां आयकोंक मेळटालीं. ताचें मारियालिना एक कांतार बऱ्यांतलें बरें, तेच परी काजाराचें उतर, अशीं ताजी जायतीच कांतारां आसात. 700 कांतारां सुमार ताणें बरयल्यात खंय. तेच परी ताणें तियात्रूय बरयल्यात आनी ताजे तियात्राचीं नांवां जावन आसात एकवटाचें फळ, कस्टम्स ऑफिसर, जिवीत, बेबदो पूत आनी बुन्याद. तो ओस्तोरेची भुमिका करून कांतारां गायतालो आनी हें ताजें खेरीतपण आसलें. ताणें व्हडल्या व्हडल्या तियात्रिस्तां सांगाताक तियात्रांनी तो न्हेसला, जोशे परी एम बोयर, जासिंत वाज, प्रेम कुमार, सी आल्वारीस, अशे सगले व्हडले व्हडले रायटर, डायरेक्टर, तेच परी तियात्रीस आसले, ताजे सांगाताक तो न्हेसला. आयज म्हजो ताव इतलो बरो ना, but let see, I have my magic drink here. उठलो म्हणटोच सदांच सकाळीं फुडें ताव बरो आसना, बट देवाचे कृपेन, प्रेज गॉड, सगलें सारकें जातलें. तर हे परी थोडीच तुमकां माहिती दिल्या हांवें एज ब्रिटॉनाची. तर पळोवया कोण आसात ते. आमचो पिटर मेंडीस आसा, आगुस्ताक पयलोलो हांवें. सावियो पिंटो आसा, वच फुडें म्हणटा. क्लॅरन्स गॉमीज आसा कॅनडाक थान, तो म्हणटा he lived in Vakola, Santa Cruz. Okay, that's good to know, thank you Clarence. आनी आमचे रेमीज आसा, म्हजी इश्टीन, आगूस मार बोडी म्हणटा. रेमीजाक हांवें पयलेंच पळयलेलें, फुडल्या बांकार बसोन आसलें सकाळी फुडें. देव बरें करूं रेमीज तुका. तेच परी एंथनी कायदो आहा मरे, तसोच पिटर आनी हिंदी गितां म्हणटा. मागीर ग्लॅडीस रॉड्रिगीज आसा. ग्लॅडीस, Welcome. म्हजी भयण जर्मनीक थान पळयता, all the best for your show म्हणटा. ग्लॅडीस, तुका उगडास आसा आमी अंजुना तियात्र नाचलेले हांव तोमाजीन कार्दोजाचो, तेन्ना आमी हिपीचो रोल केल्लो आनी एज ब्रिटॉन एकलोच येवन भितर उलयतालो पळय तो. तो म्हणटालो, शी कितें कॅरेक्टर केला रे ते चेडवान. तर आनी कोण आसा, लॉरन्स नोरोना आसा, ऑल the best इस्ता म्हणटा. Lawrence is watching from Assonora. Sunil Rodrigues आसा, Augusto first bought the ticket. Okay, ब्लॅकान ticket काडची पडली म्हणटा आगुस्त. तेच परी आमचो रॅन्सन बाब आसा, रॅन्सन मिनेझीस जायतींच युट्युबाचेर आदलीं कांतारां घालता. तुका देव बरें करूं रॅन्सन बाब, तूं कांतारां घालताय त्या उद्देशी आमकांय ती शिकूंक मेळटात आनी असल्या आमच्या शोवांचेर गावंक मेळटात. तेच परी पिटर मेंडिसाकूय देव बरें करूं, पिटर मेंडिसूय जायतो म्हाका आदार कोत्ता हीं आदलीं कांतारां मेळोवन दिवच्याक. आनी आयच्या शोवाक सगलें संगीत केलां म्हज्या इश्टान क्रिस कोरेया हाणें. तर क्रिस कोरेया, तुका व्हडलो सलाम आनी देव बरें करूं. सगळ्यांक येवकार दिवन फुडें वचोया. आयचो show tribute to H Britton आनी पयलेंच गीत घेता, भुरगीं माय पाय नासलेली. आयकात. लिजन ऑफ मेरी विजिताक गेलो पणजे आजिलान, माद्रीनी व्हेलो म्हाका भुरग्यांच्या रुमान. थंय आसली जायती वाडलेली तशी भुरगीं ल्हान, तांचो माय पाय आसोन नासलो ह्या संवसारान. जायतीं भुरगीं थंय खेवतालीं, थोडीं दिसत रडलेलीं, दोळ्यांनी दुकां बोल्लेलीं. भुरगीं जायतीं कोणालीं, तांकां माद्रीनी हाडलेलीं, तांच्या आदारान वाडलेलीं. जल्मागूच तीं भुरगीं जालीं माय पाय नासलेलीं. जायतीं भुरगीं थंय खेवतालीं, थोडीं दिसत रडलेलीं, दोळ्यांनी दुकां बोल्लेलीं. भुरगीं जायतीं कोणालीं, तांकां माद्रीनी हाडलेलीं, तांच्या आदारान वाडलेलीं. जल्मागूच तीं भुरगीं जालीं माय पाय नासलेलीं. त्या इनोसेंत भुरग्यांक माये तूं सांडिना कांय, लोक आयलोलो चुचुतालो तांचे थांय. थंय एक चेडूं आसलें ताचें जिवीत जाल्लें दुखाची बांय, 16 वर्सांचें आंकवारपणार जालेलें माय. पय गोडणी कशी गोडली, घरान दुर्बळकाय वाडली, इस्कोल सोडून त्या चेडवान कोणागेर सिर्वीस करची पडली. त्या दोनयान गोरीब चेडवाची वर्सान मोर्याद विपाडली, फुडाराक ताचें जिवीत कांट्याची वाट करून सोडली. पय गोडणी कशी गोडली, घरान दुर्बळकाय वाडली, इस्कोल सोडून त्या चेडवान कोणागेर सिर्वीस करची पडली. त्या दोनयान गोरीब चेडवाची वर्सान मोर्याद विबाडली, फुडाराक ताचें जिवीत कांट्याची वाट करून सोडली. दीस सोरोन वेतोस ते ल्हान भुरगे व्हड जातेले. किनी आनी येतोच माय पायक विचारतेले, ओ पाय ओ my म्हूण कोणाक उलो मारतेले. ताच्या पातकाचें खोत त्या भुरग्याचेर उरतेले. असल्यो गोंड्यो येतात दिसोन, परवा करिना लॉज आसोन. चेडवाची मोलादीक वोस जावन आसा ते निर्मळपण. चेड्याक मेवतोच दादोसपण, चेडूं भोगता उणेपण. आबरू मान गेलोलो उबोन, सांग परत तुका दीत कोण. असल्यो गोंड्यो येतात दिसोन, परवा करिना लॉज आसोन. चेडवाची मोलादीक वोस जावन आसा तें निर्मळपण. चेड्याक मेवतोच दादोसपण, चेडूं भोगता उणेपण. आबरू मान गेलोलो उबोन, सांग परत तुका दीत कोण. तर हें जावन आसलें माय पाय नासलेलीं असलीं भुरगीं जायत्याच माद्रींनी ओ माद्रींच्या ऑर्फनेजीस म्हणटात तांगा तातूंत हाडून दवरलेलीं दिसतात. असलें जायतेंच घडटा. इंडियेक जायतें घडटा, पूण हेराय देसांनी घडटा, अमेरिकाक पासून घडटा आसतलें. तर अशें घडोवंक फावना, कित्याक भुरगीं आमकां देवाचें देणें आनी आमी तांकां रेस्पेतान वयर काडूंक जाय. तर पळोवया कोण आसात ते. कोंकणी गितां आयला. You out of focus, check your camera म्हणटा. Okay, thank you. Thank you, Konkani Gita. I was out of focus. Yeah, I checked the camera. These things happen, but sorry about that. I had turned off the camera last night to conserve the battery, and then I probably forgot to refocus again. These are professional cameras, so they need to be refocused. I never do it on autofocus. I always go on manual focus. And that was the guest appearance was Marcio Rodriguez. He's the engineer behind the scenes today. You saw him for a brief moment. He was my subject for refocusing. So thank you, Marcio. All right. So I was saying, so Lawrence Norona म्हणटा, Savio, we always watching from Karnataka. All the best. Have you moved to Karnataka, Lawrence? I hope not, because I don't want to come to Karnataka. I would love to come to Assonora to see you. Okay, it's fine now, says Agnelo Qatar. Thank you. Marcio, the vice president, says Konkani Gita. And I see Ashley's mom and dad, Joki and Kiteria, are watching. And then Remiza says, hi, Joki and Kitty. They are watching from Curtorim. So thank you, Kiteria and Joki, for watching. And Dylan is also watching from Curtorim. So Dylan, I believe, is Ashley's brother. And Lisa आयला, Savio म्हणटा. Okay. So, आयज जायतींच कांतारां आसात. गुड ओल्ड तियात्रीस डेज म्हणटा ग्लॅडीस आमचे रॉड्रिगीस फ्रॉम जर्मनी. दुसरें कांतार जें हांव घेवंक वेता पळय तें तुमी जायत्याच जाणांनी आयकलां आसतलें. आदल्या तेंपार, ओ आदल्या तेंपार म्हणजे आतांच्या तेंपारूय आसात, पूण आमच्या तेंपार, आमच्या म्हज्या भुरगेपणांत तरी म्हज्या उगडासाक जेन्ना व्हंकल काजार जावंक आसली, नवी व्हंकल काजार जावंक ना, काजार जावपाचें आसा, तेन्ना एक वीक एक सुमान पयलीं रोस आनी चुडो म्हणून करतात. आनी चुडो पळय जाता ताका व्हंकलेच्या हातान जायत्या कोरांचो चुडो घालतात. साश्टीच्यान दुसऱ्या कोराचो आसता. आनी बार्देशच्यान दुसऱ्या कोराचो आसता. पूण हो चुडो घालपाक वळार म्हणून येतालो आनी आमच्या गांवांत जुयेंच्या गांवांत शांबालो म्हणून एकलो येतालो आनी तो सारको जोंतीर घालून कोट घालतालो, तोपी, टिपिकल आमी एक हिंदूक जशें पिक्चरायज करीत एक हिंदू दादलो आदी न्हेसतालो पळय तसोच न्हेसो तो. आनी ताज्या फाटल्यान एक येदो व्हडलो पोटलो आसतालो, लुगटाच्या पोटल्याक बांदून तो हो खांदार मारून तो चुडो घेवन येतालो व्हंकलेगेर. चलोन येतालो तो, म्हणजे चलोन म्हणजे बसीन येवप मिसता आनी मागीर पुला लागीं देंवतालो आनी मागीर थंय थावन चलोन येतालो कोणागेर येवंक जाय पळय ते. पूण आतांचे वळार हांवें पळयल्यात फाटीं लिजाच्या काजाराक आतां येतात पळय ते आपलें ओन मोटर घेवन येतात, नाजाल्यार मोटरसायकल घेवन येतात आनी चुडो आतां असो पोटल्यान फाटल्यान मारून हाडना, तांचे लागीं बॉक्स कशें आसता व्हडलें आतां. तर आतां ते मुदार जाला, पूण त्यो चाली रिती आजून चालू आसात. म्हाका दिसता सगल्याक चालू ना ते, थोड्या कडेन घडये चुडो करिना आसतले, पूण जायत्या गांवांनी करतात. आनी ह्यो चाली आमी हे कस्टम्स आनी ट्रेडिशन्स आसा ते सदांच अशेंच चालू दवरचे. तर हें फुडलें कांतार जावन आसा पळय तें एक वळाराचें, एज ब्रिटॉन एक वळार कसो पांडू लांपियांव ताचें नांव. तर पळोवया तो ह्या चुड्या वयर आमकां ह्या कांतारांतल्यान कितें सांगता पळय तो. आयकात कांतार पांडू लांपियांव. गांव म्हजो म्हापशेचो बिडार मगे माडगांव, वळाराचो धंदो मगेलो कांकणां विकता हांव, आख्ख्या गोंयांक वळखता पांडुरंग मगेलें नांव, चेडवां म्हाका चावयता म्हूण पांडू लांपियांव. वळाराचो धंदो गोंया बरो चलता, कांकणां घालूंक चेडवां बायलो म्हाका रावता, मोव मोव आतांचेर कांकणां बरीं चोडटा, कांकणां घालतना तांगेले हात दामूंक मेळटा. ओ थोडे दीस जाले म्हाका बोंबय शारान पावल्यार, काळीज मगेलें दुखवता चेडवां बायलांक पळयल्यार, कांकणां कोणूच घालिना गा आडसाळ हाडल्या दोळ्यार, बुकोट पासून घालतो हांव गोंया तुमी आल्यार. बोंबयची चेडवां बायलो कांकणां घालिना, कांकणां नासलेले आत पळोवंक म्हज्यान जायना, बायलेची सोबाय आतांची कोवचेची कांकणां, पूण आतां सगलीं शिकली बांदूंक घडयाळां. बोटाक जाय तो रोमस ना तर पुनो रे पुता, बोंबय शारान एक एकूच खबर आयकूंक येता, चेडवांक बायलांक कांकणाची मोटी चाडकोळ जाता, काळखान मोग कोताना कांकणाचो आवाज येता. काजार जावचे आदी व्हंकलेक घालीत चुडो, सोजमोता गेलो फुडार जावंक ताचो बरो, तर सांग बायलांनी तो कित्याक केलो पोरो, गोमतोच काशीर तांगेले नाल फोडल्यार पुरो. काजार जावचे आदी व्हंकलेक घालीत चुडो, सोजमोता गेलो फुडार जावंक ताचो बरो, तर सांग बायलांनी तो कित्याक केलो पोरो, गोमतोच काशीर तांगेले नार फोडल्यार पुरो. रायट, मारी आमचे ग्लॅडीस म्हणटा, okay, I read Gladys comment. Suit बरें दिसता, चकाचक म्हणटा आमचें लिजा. Thank you Liza. खंय पावलो आनी नाच जालो म्हणटा आमचो पिटर मेंडीस. कोणाक म्हणटा रे? आगुस्ताक. वेल सांग चुडो म्हणटा आग्नेलो कतार. Okay, thank you Agnelo. Any more comments? Can you scroll them up if you can? No more. All right, people, keep sharing, keep commenting. Like I always say, how many people in the house, Marcio? Can you see? Oh, 30 people in the house. Can we have more people in the house? I am depending on you guys. Everyone can please share on your groups with your friends, your families. Let's get more people in the house. It's 30 people. I'm sure we can have more people if you do take the trouble of sharing in your groups and with your friends and family. Thank you. So please do keep on sharing and keep on commenting, okay? As you comment, Marcio will put them up on the screen. दुसरें कांतार जें येता पळय तें असल्याच एका यादीचें, आमकां आदल्यो यादी म्हणटा पळय त्यो, आनी ही याद जावन आसा एकदम खेरीत. आदी बोमाय वचोंक दोन बापोर आसताले, बापोर म्हणटाले तांकां, स्टीम शिप्स, कोंकण शक्ती आनी कोंकण सेवक. आनी बोमयकार तेच परी गोंयकार, बोमयकार वापर वापरान गोंय येताले गोंयकार, आनी बोमायकार मागीर परतून हॉलिडेज काबार जाल्यो म्हणून वेतानाय बापरान वेताले. तेच परी गोंयकार बोमाय वचपाक बापरान वेताले, वापोर म्हणटाले ताका. आनी ती journey, it was a lot of fun travelling on the steam ships. हांवें हांव एक पाटी गेलां, पूण तेन्ना ते बापोर बंद जाल्ले आनी मागीर म्हाका दिसता चर्चिल आलेमांवान ते परत उक्ते केल्ले थोड्या तेंपाक. तेन्ना तोमाजीन बाब कार्दोजाच्या तियात्रान हांव न्हेसतालो. तेन्ना आमचो तियात्र बॉम्बे गेल्लो व्हेल्लो. तेन्ना आमी ह्या वापरान ह्या वापरान आमी बोमाय गेल्ले, तर म्हाका ती बरी याद आसा. तर एच ब्रिटॉनान ह्या वापरान ही वियास कोत्ता आसतना कितें घडटा पळय तें ह्या कांतारांतल्यान आमकां सांगलां. एकदम बरें कांतार, एकदम आदलें कांतार. आनी हें कांतार रिक्वेस्ट केलां बाब रॅन्सन मेनेजीस हाणें. तर हांव जाणा आयज रॅन्सन आसा आनी ताणें आनी एक रिक्वेस्ट केला, प्ले बेंड्रा फेस्ताक for my god child Liya. Of course I will, Ranson. So double bonus to you today, okay? तर पयलें रॅन्सनाचे, रॅन्सनान मागलेलें ताचे आवडीचें कांतार दुकराची चोरिसां आयकात. मायच्या म्हयन्यांनी इस्कोलाच्या भुरग्यांक पडटा रोजा. गोंयांक वचोन बोटीन बसीन गोडली पुता मोजा. गोंया म्हटल्यार सोंतोच भोगता जिवाक गोंयकारांच्या. बोटीन वचत जाल्यार मात्रे बरी जाता मोजा. बोट धोक्याक तेंकना फुडें धांवतात घेवन बिशाणी. पूण एक मात कोलसांवां घालची पडटात रे चेडवांनी. बायलांक रोखडी बोट लागता, पियेतात लिंबू पाणी. पूण दादल्यांक कसली भिरांत ना, थंय मेवता गोंयची फेणी. कोटी सुबेर जातोच तेंकोन तेंकोन बिशाणी घालता. चलोंक मेवना एकामेका वयल्यान देंपां मारता. कोलग्यान भितर वचोन मात्तोच आलोन दोलोन चलता. आनी वयल्यान म्हणटा तुफान जालां, बोट सुबे घालता. लुटीन धोको लागत जाल्यार म्हणोंक जाय सॉरी. चड करून करनारांक ती बोट एकदम बरी. काळखान भितर लावीन कोत्ता जेरी आनी मारी. आनी मोगाच्या भारान पणजे म्हणून देंवली रत्नागिरी. खोर्ले पोंदीर भोंवन जातोच निमणी गोंया पावता. माय घरा लागीं पूत येता म्हूण रस्तो पळोवन रावता. पणजे पावना फुडें पयलें काजूचें मारूंक धांवता आनी चड जातकूच घरा पावना पेट घेवन पणजे भोंवता. गोंया पावले म्हणटोच दिसता आमी स्वर्गार आसा. शीतकोडयेन दादोशी जाता नाका सायडिशां. रोकडो म्हयनो जाता म्हटल्यार खाली दोनूय बोल्सां. पोत्ते बोमोय येता घेवन दुकाराची चोरिसां. तरी आसली दुकराची चोरिसां. Do we see any more comments? Are we still live? We are? Yeah, we are still live, but I don't see any more comments. All right, there you go. Thanks for Dukraji Chorisa. Come on, people. Let's see your comments. Marcio is waiting to put them up on the screen. So please do keep on commenting. Peter कितें रे कॉप मारूंकूच उरलो कितें रे? कॉमेंट घालूंक इसरलो ओ क्रिकेट पळयता रे? तो कोत्ता तो हें टीव्हीर क्रिकेट घालता आनी फोनाचेर मागीर शो पळयता तो आनी मागीर तो कॉमेंट घालूंक इसोत्ता. ऑल रायट, हांवें म्हज्या इश्टाकूय पळयल्लो रेंडॉल्फ उडोव म्हटलेले इश्टा. I am watching कितें तर इश्टा welcome to you also. रेमेजूय आसा. How many do we have now? 30? Okay. So people, please do keep on sharing. फुडें वेताना गीत घेवया. गर्लफ्रेंड आयकात. गर्लफ्रेंडा वयर आमचो एज ब्रिटॉन कितें सांगूंक सोदता तो. गर्लफ्रेंड मोजे सिर्वीस कोत्ता सेक्रेटरीची. टायपींग करपाची 55 स्पीड आसा ताची. आनी हांव इलेक्ट्रिशन सिर्वीस कोत्ता सरकाराची. ताजी स्टायल पळोवन फाटीं सोडटा घालूं मोदी उतराची. सोबीत दिसता कोणाकूय आसता नांव ताजें प्रमिला. टायपींग केलें शॉर्ट हँडाचो कोस ताणें केला. ताजो इस्तीद विस्तीद वळखणा पोरी सारको शॉर्ट जाला. हांवें मुटलें उडोवं कशें घालतलें कितें पडत तर खाला. सोबीत दिसता कोणाकूय आसता नांव ताजें प्रमिला. टायपींग केलें शॉर्ट हँडाचो कोस ताणें केला. ताजी इस्कट विस्तीद शॉर्ट हँडा पोरी सारको शॉर्ट जाला. हांवें मुटलें उडोवं कशें घालतलें कितें पडत तर खाला. म्हणटा सेक्रेटरी चेडवांक करचें पडटा फॅशन. तूं इलेक्ट्रिशन तुका सोजमो ना म्हजें इंटेन्शन. हांवें म्हटलें हांव इलेक्ट्रिशन रोखडें दिता कनेक्शन. तुजें टॉप टू बॉटम कंडिशन पळोवन म्हाका जाता टेन्शन. गर्लफ्रेंड म्हणटा अशें न्हेसतोच मॅनेजर खोशेन बोत्ता. गोदेलीर बसोन वयर खाला नदर म्हजेर मारता. देखूनच मिसता 6 म्हयन्यांनी ताका इन्क्रिमेंट मेवता. ताजो इन्क्रिमेंट म्हजें कनेक्शन काट कोत्तलो सो दिसता. गर्लफ्रेंड म्हणटा अशें न्हेसतोच मॅनेजर खोशेन बोत्ता. गोदेलीर बसोन वयर खाला नदर म्हजेर मारता. देखूनच मिसता 6 म्हयन्यांनी ताका इन्क्रिमेंट मेवता. ताजें इन्क्रिमेंट म्हजें कनेक्शन काट कोत्तलो सो दिसता. मॅनेजर म्हज्या गर्लफ्रेंडांक म्हणटा खंय लवली डेम. Really very sweet Pramila is your good name. ऑफिसांतले भुरगे म्हणटात your girlfriend has no shame. ऑफिसान येवन तूं रेफरी राव, कॅबिनान चलता लव गेम. म्हाका दिसता हांव काजार जाल्यार आसचो ना हॅपी. बायल म्हजी माथ्याक घालतली लोजेची तोपी. कॅबिनान बसोन ओ टायम करून पियेतली कोल्ड कॉफी. तो मॅनेजर कार्बोन नासतना काडटलो डुप्लिकेट कॉपी. म्हाका दिसता हांव काजार जाल्यार आसचो ना हॅपी. बायल म्हजी माथ्याक घालतली लोजेची तोपी. कॅबिनान बसोन ओ टायम करून पियेतली कोल्ड कॉफी. तो मॅनेजर कार्बोन नासतना काडटलो डुप्लिकेट कॉपी. ऑलरायट, सो ते जावन आसले एज ब्रिटॉनाचें गर्लफ्रेंडा वयर. विली आयला म्हजो भाव, म्हणटा विचारता is दुकराची चोरिसां a Chris Parry creation? Yes, it is definitely. गोडपी आनी संगीत दिवपी क्रिस पेरी, गावपी एज ब्रिटॉन. बेगीन यो गोंया, चोरिसां हांव या म्हणटा लिजा. लिजा हाडून दवरल्या कितें कोलवा बरी मेवता चोरिसां? ओके, हाडून दवर, I am all game. Old is gold म्हणटा Antao Pires. Lawrence says, Savio just for holidays with Chelsea in Karnataka. Okay, that's good. Enjoy your vacation. हांव आसा म्हणटा आमचो इश्ट रंदोल्फ डायस. ओय, हांव आसा. ओके इश्टा, good to see you. बरें लिरिक्स बरयतालो क्रिस पेरी, तसोच वाजयतालो. वय सारकें August. Disable commercials coming in occasionally. Okay, I don't think you can disable commercials. I'm not sure if I can, but if it is something that can be looked into, I will definitely do that. Okay, Sunil Rodriguez says, great singing. Thank you, Sunil. Graciano Fernandez says, wow, Graciano is watching Liza's father-in-law, Graciano, and my good friend says, wow, thank you, Graciano. Is Compounder on the playlist? No, Ranson, it's not. Not today. Probably next time, but not today. म्हजो इश्ट आयलो मुकेश गटवाल. मुकेश गटवाल बाब, a very talented music musician, programmer, stage artist, and he's won a new hat recently. He's a film actor. Claudia म्हणून कोंकणी चलचित्र आयलां, तातूंत आमच्या मुकेश बाबान लिडींग रोल केला. तर हें तुमी जायत्या जाणांनी चलचित्र पळयलां आसतलें आनी पळोवंक ना तांणी पळोवचें आनी म्हज्या इश्टाक मुकेशाक तुमी पळोवचो. इतलो हांवें आयकलां तें पळय, हांवें पळोवंक ना, पूण एकदम बरी ताणें भुमिका केल्या आनी एकदम बरें गायलां खंय. So welcome Mukesh, good to see you in the house. Viva. फुडलें कांतार हांव घेवंक वेता पळय तें जावन आसा बॅक बे. बॅक बे म्हणून बोमाय एक गांव आसा आनी थंयसर बरी एक वेळ आसा, बीच आसा. म्हाका दिसता बॅक बे रिक्लेमेशन कितें म्हणटात थंयसर. थंय जायतो लोक वेता आनी जशे परी हांवें तुमकां सांगलां, आमचो एज ब्रिटॉन गोंयांत बोमाई आपले फामिलीक घेवन रावतालो. तर बोमयच्या वयर तो जायतेच जाण आसलो, तर ताणें बॅक बे वयर एक कांतार घडोवन गायलोलें, तें तुमी आयकात. कांताराचें नांव जावन आसा बॅक बे. आयकात. मायच्या म्हयन्यान बॉम्बे वाराक गेलोलो हांव जीव, वेळे वयल्यान चलोन गेलो फिवणी घालून फिव फिव. एक चेडू फुडल्यान येवन म्हणोंक लागलें I love you. हांवें म्हटलें don't know how to love boy, I am very new. म्हणूंक लागलें tell me why you are feeling shy, come on hold me tight, you are my handsome guy. हांवें म्हटलें होल्डींग टायट करूंक हांव येवंक ना बाय, थोडशी तोल दोडयाचें म्हाका वारें खावंक जाय. म्हणूंक लागलें tell me why you are feeling shy, come on hold me tight, you are my handsome guy. हांवें म्हटलें होल्डींग टायट करूंक हांव येवंक ना बाय, थोडशी तोल दर्याचें म्हाका वारें खावंक जाय. ताणें म्हटलें tell me why you are acting so funny, come back my bonnie to me, come back my honey. हांवें चिंतलें किस घेवन पोतलो म्हणून एक बोणी, त्याच वेळार थंयसर पावोन चल्लो तो नारियल पाणी. नारियल पाणी वेल्याक हांवें धांवडायलो पोरो, उर्बा मोजी वाडली मात तो दर्याचो वारो. हांव किस घेवंक आंवडेतालो वच उगत म्हणून बरो, किस घेवन आमचो वयनी मोगरेन जालो खारो. नारियल पाणी वाल्याक हांवें धांवडायलो पोरो, उर्बा मोजी वाडली मात तो दर्याचो वारो. हांव किस घेवंक आंवडेतालो वच उगत म्हणून बरो, किस घेवन आमचो वयनी मोगरेन जालो खारो. हांव रावतालो धोबी ताला आनी तें रावोच्याच गेट, बेग खोडपांनी बसून हांवें दिली ताका देट. लवींग किसींग कोत्ता कोत्ता जाली आमकां लेट, ताजो दुसरो न्हवरो येवन म्हाका बरोच घातलो पेट. डबल क्रॉस तें चेडूं स्टुपीड एंग्लो इंडियन, म्हजो मडको फोडून कडको केलो रे एकाच म्हयन्यान. गोंयच्या चेडवांक कोमलें ती म्हाका दोरिना आयल्यान, चेडवांनी म्हजो रस्तो बंद केलो वयल्यान खायल्यान. डबल क्रॉस तें चेडूं स्टुपीड एंग्लो इंडियन, म्हजो मडको फोडून कडको केलो रे एकाच म्हयन्यान. गोंयच्या चेडवांक कोमलें ती म्हाका दोरिना आयल्यान, चेडवांनी म्हजो रस्तो बंद केलो वयल्यान खायल्यान. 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 चेडवांनी म्हजो रस्तो बंद. ओके, तर तर आमी माड आयल्यान रावताले. हांव त्या रुमांत फाटल्यान एज ब्रिटॉन हाची भयण रावताली. एज ब्रिटॉन जायते फावट तिका मेळोंक येतालो म्हूण आमची माय सांगताली. सारकें म्हजो भाव सांगता आमी माड आयल्यान, म्हाका उगडास ना कित्याक हांव गोंया आयलां तेन्ना म्हाका दिसता सुमार 2 वर्सांचो आसलो, म्हाका तितली याद ना, पूण आमची माय जायते फावटी सांगताली एज ब्रिटॉन आमगेर येतालो म्हणून. आनी तेच परी आमी एक पावटी पेन्या दे फ्रांस सायबिणीच्या फेस्ताक वर्साच्या वर्सा बिटॉना तियात नासताले. आनी एका वर्सा गेल्ल्या तेन्ना आमची माय आयलेली आनी एज ब्रिटॉन आनी आमची माय एकामेकाक मेळोन एकदम खोशी जाली आनी ती आदल्यो यादी काडून गजाली मात्ताली, तो म्हाका उगडास आसा. So thank you Willie for the memories. Superb singing म्हणटा एडवर्ड फेर्नांडीस. तेच परी आमचो रोशा बाब उडो म्हणटालो ग्रेट सिंगींग बाप्पा, thank you. आतां कॉमेंट्स वयर वेतात म्हाका पळोवंक मेळना. उजो पारा फोग म्हणटा पिटर मेंडीस. ब्रिजिता फेर्नांडीस म्हणटा वाव, thank you. Respicio Gonsalves म्हणटा Savio please mention the names of my god child Leah, about her cousins Princey, Nathan, Daniel and younger sister Jenny. Oh, that was Respicio? Okay, sorry. Maybe I read it wrong. When I said Ranson, there was a double bonus for you. Sorry, Ranson. That was Respicio. I'm getting old. My eyesight is getting weaker maybe. So the request was by Respicio for his godchild, Leah. Happy birthday, Leah. And also hi to your cousins Princy, Nathan, Daniel and your younger sister Jenny. And happy birthday, Leah. This song goes out for you today, requested by Respicio. आनी कांताराचें नांव जावन आसा भेंड्रा फेस्ताक. आयकात. आमचो आलेशो म्हणटा, your sound is very nice, clear, beautiful background, amazing. Savio Pinto म्हणटा, गूड गोईंग सावियो बाब, golden memories of the past, great singing Savio म्हणटा. आमचे जेनिफर म्हजी मेवणी, thanks for the correction Savio म्हणटा. Alright, sorry Respicio, I am glad I got it corrected. आयकोया कांतार बेंड्रा फेस्ताक. बेंड्रा फेस्ताक गेल्लो हांव त्या निमण्या आयतारा, फेरयेन भोंवता भोंवता वरां जायत आयली बारा. चोणेकारा म्हणत बाब गरम चोणे वरा, चोणे खावंक उरलो थंयसर पावलो ना घरा. वा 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 वा, लोक फेरयेन भोंवता, चोरिसा सोरपोतेल सगलें थंयसर मेवता. मेरी गो रावणार चेडे चेडवां घुंवता, लोटीन कितें पळयताय कोणूय कोणाक तेंकता. वा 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 वा, लोक फेरयेन भोंवता, चोरिसा सोरपोतेल सगलें थंयसर मेवता. मेरी गो रावणार चेडे चेडवां घुंवता, लोटीन कितें पळयताय कोणूय कोणाक तेंकता. या जायंटी व्हिलार बसतलो म्हूण टिकेटू काडली, म्हजे कुशीक ताणें एके आंटीकू धाडली. वयर पावना फुडें आंटी फुगार जावन रडली, ओ my God म्हणून तिणें वेंग म्हाका मारली. My God my God, aunty सुस्कार सोडी, अंकल सोकोल कोती उसके काडी. ब्युटिफूल लेडी आसली इतली जाडी, उडकी मारीत म्हूण हांवें गोड्डली साडी. My God my God, aunty सुस्कार सोडी, अंकल सोकोल कोती उसके काडी. ब्युटिफूल लेडी आसली इतली जाडी, उडकी मारीत म्हूण हांवें गोड्डली साडी. मातशें मुखार रिंग उडोवचें इश्टॉलू दिसलें, ते इश्टॉलान ती रिंगां दिवंक सोबीत चेडूं आसलें. केंसांचें मावटन केल्लें म्हजें सितींतूय उरलें, रिंग उडयलेलें ताच्या मावटनार पडलें. या या लक्की फेलो म्हूण बोबाव लोकांचो, हार घालून फुलांचो फोटो काडलो आमचो. उगडास येतो ना मोतीच्या फेस्ताचो, चार आण्याक हांव मोग जिखलो बेंड्राच्या चेडवाचो. या या लक्की फेलो म्हूण बोबाव लोकांचो, हार घालून फुलांचो फोटो काडलो आमचो. उगडास येतो ना मोतीच्या फेस्ताचो, चार आण्याक हांव मोग जिखलो बेंड्राच्या चेडवाचो. ह्याय कांताराक बेंड्रा फेस्ताक ओरिजिनल म्युजीक आसली ती क्रिस पेरीचीच जावन आसली. आनी हांव नको गोडपी क्रिस पेरी जाल्यार, but the music definitely the original music was arranged and played by Chris Perry and his band. जशें पळय हांवें सांगलां, आयच्या शोवाक सगली म्युजीक केल्या म्हज्या इश्टान क्रिस कोरिया हाणें. क्रिस, तुका चड देव बरें करूं इश्टा. How many people in the house, Marcio? Huh? Still 30? All right, Stanley Rodriguez is here, says brilliant. Thank you, Stanley. Good to see you in the house. This song is so famous and played all over the world, says Clarence. Yes, Clarence, that's true. And Mukesh Bab says superb. Thank you, Mukesh. Andrew Agnello Qatar says Bandra Festak was one of the hit song of H. Britain. Well sung, Savio. Thank you, Agnello. And Lisa says excellent. All right. जायतींच कांतारां अशीं आसात जशे परी बँड्रा फेस्ताक, काजाराचें उतर, दुकराचीं चोरिसां, बस कंडक्टर एक कांतार आसा तेंवूय एकदम फामाद. आनी ह्या शोवान बस कंडक्टर हें कांतार आयच्या प्लेलिस्टार आसा, तर तुमकां फुडें तें आयकोंक मेवतलें. आनी जायतींच कांतारां उरल्यान आनी एक पाटी तुमचे लागीं उपकार मागता. तुमच्या ग्रुपांनी, तुमच्या इश्ट मित्रां लागीं हो लिंक शेअर करीत रावात. जायते लोकांक हें लायव्ह येवन पळोवनी. जशे परी म्हाका मुकेश सदांच सांगता, सावयो म्हणटा तो, लायव्ह शो पळोवपाक एक दुसरीच उमेद आसता म्हणटा तो. मागीर रिकॉर्डिंग पळोवपाचें तें पळोवया येता रे केन्नाय, पूण लायव्ह म्हणटा तूं उलयताय, आमचीं नांवां घेताय, तें पळोवंक एकदम बरें दिसता. आनी हाकाच लागून तुमचे लागीं मागता, तुमच्या इश्ट मित्रां लागीं हो लिंक शेअर करात. आनी जायतींच कांतारां आसात, कांय नजो मातशी लेट पासून येवन हो शो पळयल्यार, पूण जशे परी आमचो मुकेश बाब सांगता त्या प्रमाणे लायव्ह शो पळोवपाची उमेद वेगळीच. तर फुडलें कांतार हांव घेवंक वेता तें जावन आसा हॉस्पिटलान आसलो. आयकात, हॉस्पिटलान कित्याक आसलो पळय तो. मोगाक लागून जीव दिता म्हूण आयकोन जाणा आसलो, देखूनच केन्ना चेडवाच्या मोगान पडोनासलो. एक चेडू म्हाका आसता म्हूण हांवूय ताका आसलो, ताच्या मोगाक लागून एक वरोस हॉस्पिटलान आसलो. सातानीच्या दोंगरार दोगांय आमी मेवो, काडूंक जायसर मोग करूंक दोंगरार आमी रावो. 4 म्हयने ताजो मोग केलो पूण मेवलो ना थावो, 5व्या म्हयन्यान गोमले हांव न्हवरो म्हणून सवो. सातानीच्या दोंगरार दोगांय आमी मेवो, काडूंक जायसर मोग करूंक दोंगरार आमी रावो. 4 म्हयने ताजो मोग केलो पूण मेवलो ना थावो, 5व्या म्हयन्यान गोमले हांव न्हवरो म्हणून सवो. आतां गोमले चेडवांक केन्ना पातयेवंक पावना, एकाच न्हवऱ्याच्या मोगान ती खोशींत रावना. नवी नवी फॅशन करूंक एकलो पावना, नातलांक जानेराक नवे उस्तीत मोचे मेवना. सातानीच्या दोंगरार फुल्लेले तांबडे फूल, त्या फुलाच्या वासान म्हाका करून सोडलो गुल. त्या चेडवा लागीं मॅग्नेट आसलो व्हेरी पावरफूल, म्हाका ओडून व्हरोन तोयान बुडोवन सोडून कोल्लो फूल. सातानीच्या दोंगरार फुल्लेले तांबडे फूल, त्या फुलाच्या वासान म्हाका सोडून कोल्लो गुल. त्या चेडवा लागीं मॅग्नेट आसलो व्हेरी पावरफूल, म्हाका ओडून व्हरोन तोयान बुडोवन करून सोडलो गुल. आंकवार आसतना चेडवांनी मारात गोमोजा, हॉटेलांनी वचोन खायात मटन चिकन पिझ्झा. रेस्पेरादीस कितले न्हवरे जाले ते मेजा, पूण मिस्तुरा करिनाकात अब्दुल नारायण डिसोजा. सांतानीच्या दोंगरार पाकले आपयता, आदल्या दुलपोतांचो आयज उगडास म्हाका येता. ह्या तेंपार पाकले ना ते शिकडे आत आलोयता, ते शिकडे नको बोकडे चेडवां कोणाकूय फटयता. सांतानीच्या दोंगरार पाकले आपयता, आदल्या दुलपोतांचो आयज उगडास म्हाका येता. ह्या तेंपार पाकले ना ते शिकडे आत आलोयता, ते शिकडे नको बोकडे चेडवां कोणाकूय फटयता. ते शिकडे नको बोकडे चेडवां कोणाकूय फटयता, ते शिकडे नको बोकडे चेडवां कोणाकूय फटयता. तर हे जालो आसले हॉस्पिटलान आसलो, चेडवाच्या मोगाक लागून खंय तो हॉस्पिटलान आसलो, न्हवरो सवो आसलो खंय तो. तर आयज काल चेडवां आसली चिकाणाय कोत्तात चेड्याक, सो चेड्यांनी चतूर रावचें. तर पळोवया ग्रेझेलो आयला आनी म्हणटा सावयो म्हणून उलो कोत्ता. Hi Graziello, welcome, good to see you in the house. Maria Furtado says देव बरो दीस दिवं सावयो, ग्लॅन आनी हांव तुजी गायनां आयकोन एकदम खोशी जाली, तुजो तावो आनी स्टायल एकदम बरी आयकता हांव, देव बरें करूं रेका तुका आनी मारियाक, देव बरें करूं माजू. Good to see you and Glenn in the house. Thank you for watching Maju, very nice to see you. Haven't seen you in a while, but spoke to Glenn a couple of weeks ago. So welcome, welcome, good to see you in the house. आनी तुजी कोंकणी एकदम बरी लागली म्हाका, बरो, व्हेरी गुड, व्हेरी गुड. तुका 11 आउट ऑफ 10 दिता तुजे कोंकणी बरोवपाक माजू. ओके. हिलारियस सॉंग म्हणटा आमचो स्टॅनली बाब. Agnelo Qatar say Savio, very selective songs, keep moving, thank you. Superb singing म्हणटा आमचो मुकेश बाब, thank you Mukesh, means a lot coming from you. आनी आमचो आलेशो देनुवे म्हणटा solid powerful voice today, you forgot your magic drink, it's here Aleixo, cheers. तुजें आहा मरे magic drink? I can't see. Okay, आनी double trumpet for this song sound so good म्हणटा, that's true, yes. Sabi Lobo says, Savio, thanks for bringing back old melodies. Savio Lobo. Okay, welcome Savio Lobo and thanks for your comments. Much appreciated. फुडल्या कांतार जावन आसा त्याय कांताराक ओरिजिनल संगीत आसलें क्रिस पॅरीचें. आनी बोमय तुमी जाणान जायतींच कांतारां बोमयचेरूच आटापलेलीं आसात. जशें पळय हांवें सांगलां, एज ब्रिटॉन बोमय रावतालो आपले फामिली सांगाताक, जल्मल्लो आक्षे, रावतालो बोमय आनी मागीर गोंया आयल्या उपरांत तो बिट्टोना सेटल जालो. ह्या कांताराचें नांव जावन आसा बस कंडक्टर. त्यो आदीं हांव नको आतांय आसत जाल्यार, पूण बोमाय त्यो तांबड्यो बसी आसताल्यो, BEST म्हणून डबल डेकर बसीस त्यो, ताचेर खंय तो बस कंडक्टर आसलो. आनी तो बस कंडक्टर आसून कितें घडटा तें आमकां सांगता ह्या गितांतल्यान. तर आयकोया कांतार बस कंडक्टर. सांगता आयतोर बोमय सिर्वीस कोत्ता बसीचो कंडक्टर, गोटोर आत सोड ही सिर्वीस सायबा करूंक जायना कितली खोर, फाटी फुडें टिक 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 करून तिकेटी कातोर, सिर्वीस बोरी ते बसीन चेडवां बायलो आसत तर भितर, चेडवां बायलो आमचे बसीन भितर सरली म्हणटच कितें कोत्तात आयकोंक जाय. सोनवार आयतार सदांच बसीन जाता लुटकेट, मरियन लायनची तिकेट पूण देंवतात पावतो चर्चगेट, 16 वर्सांची चेडवां बसी स्टॉपार चेड्यांक दितात देड बसींचो टोस, म्हणटात give me half ticket. चेडवांक बायलांक बसीन जागो ना जाल्यार पासून एक्सेस घेता, तिकेट दिता पयशे घेता ना आताक तांच्या गोड दोता, आपर डेकार मोग नारांक मोग करूच्याकूय चान्स दिता, ड्रायव्हर म्हणटा तें ड्रायव्हींग सोडून हांवूय कंडक्टर जाता, बसीन जागो ना जातो चेडवां उबी उरता, एका हातान बॅग दुसऱ्या हातान पायपाक दोत्ता. ड्रायव्हर मुद्दम ब्रेक ओडटा, चेडवान लोटोन मोजेर पडटा, दिसभरचे बरोन म्हजो ओवर टायम बोत्ता. बस स्टॉपार बसीक दाखोवंक लागली एक मोठी आंटी. बस ड्रायव्हर सोजमोलो ती आंटी दिसता म्हणून जाणटी. आंटी नेणटी नदरेक म्हजे फोटोज रोकडीच मारली घंटी. हातान हात दिवन ते आंटीक बसीन घेतोच जिवाक भोगली शांती. फुटपाट सोडून लोक केन्नाय रस्त्या वयल्यान चलता, तातूंत ती चेडवां बायलो चलतना दोट्टा मोडटा. तांकां पळयतो ड्रायव्हराक सगलो वेळ पोंक पोंक करचें पडटा, देखून ती बस केन्नाय वयर फुटपाथार चडटा. चलो चलो जल्दी टिकट निकालो, बड़ा साहब आएगा ना, बड़ा घोटाला हो जाएगा, चलो चलो. तर असल्यो घडण्यो घडटाल्यो खंय त्या BEST बसींनी, डबल डेकर बसींनी. कोणाक याद आसा तुमी अशें कोत्ताल्यात बी जाल्यार? तर solid powerful voice today. Okay, Eliza says melodious singing Savio बाब, God bless you abundantly. Thank you Eliza, God bless you too. All right, those were the comments. Any new ones? Augusto, ऊंच कुपांनी चडलो मरे तूं लास्टाक म्हणटा. ऊंच कुपांनी चडलो. आगुस्त आयज टॅक्सस वचोंक भायर सरला. Savio, very difficult song but you managed with the speed song. वालोर म्हणटा आग्नेलो कथा. Thank you Agnelo. Auguste, safe journey brother. बरो करून वस आनी बरो करून यो. Okay, God is with you. फ्लायटीन पळयता कितें रे शो? तुका इंटरनेट बा दिलां? कॅप्टनाचे सायडीक बसला कितें रे कॅबिनान? तुका आदीं मडगांव थावन पणजे वेता आसतना कॅबिनान बसपाची संवय आसली बसीन, तोच आतां प्लेनान बसला आसतलो तूं कॅबिनान. बरो करून. ओके, मोग आसुनी. तर please do keep on tagging. Few more songs left आनी फुडें वेताना आतां कांतार घेवया आमचो एज ब्रिटॉन बाब, तो कोंकणो गंगाराम, तो खंय क्रिस्तांव गेल्या काजाराक गेलोलो. तो ताणें बसोन तुमी माटवान कितें पळयलें पळय तें ह्या कांतारांतल्यान तो आमकां सांगता. आनी कांताराचें नांव जावन आसा क्रिस्तांव गेले काजार. आयकात. Oh, I am sorry, I am sorry. मोगान पडलो. I am sorry. The next song is मोगान पडलो आनी ताचे उपरांत क्रिस्तांव गेले काजार. Okay, I do apologise for this error. तर आयकोया फुडलें कांतार मोगान पडलो. सदांच मनान चिंतालो काजार बरें न्हय म्हणटालो, म्हजी भयणाक वार उत्ता म्हूण काजार जावंक फुडें सरलो. कोणाच्या काजाराक बरोच नासलो, नाचता नाचता ताका बुल्लो. चिती नासतना मोगान पडलो, बसकोट्या परी फुल्लो रे फुल्लो. खबर ताची गोमतोच म्हाका वारें वचोन जिल्लो. अरे ते अंजाकीन गोरे पिटकातीन दिसताले सारकें ब्रॉयलर चिकीन. खबर म्हाका सांगली आंटीन गो मेल्यार वर्सां जालीं तीन. अरे ते अंजाकीन गोरे पिटकातीन दिसताले सारकें ब्रॉयलर चिकीन. खबर म्हाका सांगली आंटीन गो मेल्यार वर्सां जालीं तीन. आंटी आमगेर येता पूण काजार जापुता ते आनी तुका रावता काजार जावंक आशेता. हांवें मुटलें आयक गे आंटी ते म्हाका केन्नाय मेवता काजारांक दासांक वचत तूं आसता चेडे ताकाच घेवन नाचता विस्की ब्रँडी कोलान घालता तांबडो करून पियेता. ताका गे आंटी म्हाका तें काजार म्हजे मायक मेवचो ना ताचो आदार आमचें घर जातेलें सोऱ्याचें बार केन्नाय म्हाकाय पडटलो मार. ताका गे आंटी म्हाका तें काजार म्हजे मायक मेवचो ना ताचो आदार आमचें घर जातेलें सोऱ्याचें बार केन्नाय म्हाकाय पडटलो मार. ह्या दिसांनी मेवला शिल्पा थोडे दीस जाले प्रेम केला पयले रावताले बॉम्बे कुर्ला आतां रावता वास्को बिल्ला मराठीन म्हणटा म्हाका मेल्या येत नाय प्रेम करायला. हांवें मुटलें चलया पुला खाला प्रेम करून दाखोवतो तुला कोंबडो मुजो साद घालता सकाळीं 4:30 ला. अरे तें शिल्पा कसलें म्हाका कवलें आनी कोण आयलो ताका घेवन पवलें तेन्नाच हांवें मनान चिंतलें म्हाका चेडूं जाय कोवेंतांतलें. अरे तें शिल्पा कसलें म्हाका कवलें आनी कोण आयलो ताका घेवन पवलें तेन्नाच हांवें मनान चिंतलें म्हाका चेडूं जाय कोवेंतांतलें. तर हे जावन आसलें मोगान पडलो. मोगाच्या वयर जायतींच कांतारां म्हटल्यार आमच्या एज ब्रिटॉनान जायतीं जायतीं जायतींच कांतारां आनी सगळींच कांतारां ताचीं एकदम आयकोपा सारकी. ताका एक इतलो बरो टॅलंट आसलो की ताजें बरोवप एकदम विटी आनी comic. So he used to bring witticism and comedy together. एकदम एकदम बरो घडपी. तर थोडीच कांतारां आनीक उरल्यान तर सजमता तुमी तुमच्या इश्ट मित्रां लागीं शेअर करीत आसात म्हणून. तर पळोवया इश्ट आमचो रांदोल्फ बाब म्हणटा इश्टा इतलीं कांतारां शिकोंक म्हाका जाल्यार 5 वर्सां लागतलीं. ना रे इश्टा 5 वर्सां लागची ना. तूं सदांच करीत आसत जाल्यार ती एक संवय कशी जावन वता. And I know you are very capable of doing a lot of things इश्टा Randolph. God has blessed you with a lot of talents and may God bless you forever. फुलोय म्हणटा आमचो सुनील बाब, डॉमनीक डिसोजा, सावियो बाब कोणाच्या मोगान पडलो रे तूं म्हणटा. हाय डॉमनीक बाब आयलो आमचो वाशी थान पळयता फ्रॉम गोवा. डॉमनीकूय बरो सिंगर, जायते ताणें यूट्यूबार आपले विडियोज अपलोड केलेले आसात. He is from Vashi आनी तोय बरो कोंकणी कांतारां गायता, एकदम कोंकणीचो मोगी तोवूय बी. तर डॉमनीक बाब येवकार तुका, welcome. Excellent singing Savio बाब म्हणटा, thank you Dominic बाब. फुडें वेताना आतां उडो तुमकां सांगलेलें पळय तें आमचो गंगाराम क्रिस्तांव गेल्या काजाराक वचोन पळोवया कितें पळयता आनी आमकां कितें सांगता पळय तो. आयकात क्रिस्तांवां गेलें काजार. थोडाशा तेंपान गोंया आयलोलो करूंक बरें मुदास, त्याच दिसांनी काजार जाल्लें रे शेजारचें स्पोरांस. माटवान वचोन बसलोलो पळोवंक कसले ते तांगेले दास. आरे तोंडाक तोंड टेकून नासता थोडीं जाणां पोल्याक मारतात घांस. पेरे पे पेरे पेरे पे पेरे मुजगांनी बेण वाजलें, त्या बेणाच्या आवाजान म्हाकाय मातशें नाचोवंक कशें दिसलें. शेजारचें कोयसांव चल रे गंगाराम नाचोया म्हणोंक लागले. आरे नाचतना हाय हिल मोचो शिरकोन झोतीर मागेलें भिजलें. तोरे तोरेचे डांस आतांचे उडक्यो मारून नाचता. ते डांस नाचोंच्याक झोंतीर चलो ना कालसांव घालचें पडटा. नाचतना चोरी आलतोडी जाल्यार चलो पलतोडी आसता. आनी नवरो व्हंकल कदेलीर बसोन हनिमुनाची चिंता. क्रिस्तांव लोकांचें काजार मागेल्या मनांतूच उरलें. केदें व्हडलें केक व्हंकले न्हवऱ्यान सुरी लावन चिरलें. इल्लोसो कुडको खाल्लोलो म्हाका आनीक खावशें दिसलें. पूण तें सोरपें तर म्हणटा तें खाल्लें ना रे, ताका पळोवनूच पोट भरलें. चेडे चेडवांक जेवणाचें पडोंक ना, नाचपाचो आसता बार. वन्स मोर वन्स मोर म्हणोन बाबड्या मुजगांक दिनान थार. नाचतो सोमतोच काळखान कुशीक सोऱ्याचें आसता बार. दामीक उठोवंक तुका लोल दिसता जाल्यार विस्केचो एक पेग मार. दोन तीन विस्केचे पेग मारतोच मागीर कितें पळयताय रॉकिंग. कोंकणी कोणूच उलयना सगली इंग्लिशीन टॉकिंग. हांव पळयता म्हूण एकलो म्हणो लागलो mister what are you looking. तो नासतना फाटल्यान आदबोणान करी कस्टम चॅकिंग. ओके, तर आनीक कॉमेंट्स आयल्यात. आमचे सेलेस, सेलेस बाय म्हणटा, सेलेस is आमच्या मुकेश बाबाची पोतीण, वायफ ऑफ मुकेश. आमचे सेलेस म्हणटा, great going Savio, superb as always. You keep a Konkani flag high through your dedication for Konkani songs. Your show brings happiness to our life. All are dancing here. Oh, that's so sweet of you, Celesta. Thank you so much for your comments. It means a lot. Good to see you in the house, and I hope Palash is doing good as well. So Agus Bab म्हणटा, thank you, Tetelestai. Tetelestai. God is great. Grezelo म्हणटा, ओ सावियो, कित songs रे आनी क्लॅप मारता. बरी लागली मरे तुका ग्रेझेलो? Okay, very nice. Auguste म्हणटा, फ्लायटीन पळयता शो. डॉमनीक डिसोजा म्हणटा, गूड इमिटेशन सावियो बाब, keep it up. Thank you, thank you Dominic बाब. क्लॅरन्स गोमेस म्हणटा, proud of you Aves बाब, you are flying this flag so high for all our Duvenkars, keep going. All right, yes, he is praising Aves. Thank you, Clarence. Yes, we are all proud of Aves too. I am proud of Aves as well. And Agnelo Qatar says, Savio, very close, singing to H. Britton, Hindu style. Thank you, Agnelo. आनी आमचो पिटर म्हणटा, पिटर आपालिपा हेवताले गोमले म्हाका तूं गेम पळयताले म्हणून, पाकिस्तान पिटर जाली म्हणून क्लॅरन्सान घातलां आनी आतां येयलाय तूं, तुका दिता पेट हांव, राव आमच्या लागीं आपालिपा कोत्ता. मोगान पडलो फेल इन माग, करेक्ट. आतां तुजी ट्रान्सलेशन दिवपाक येयला तूं पिटर, खूंय आहलो रे तूं? तर फुडें या आनी थोडींच कांतारां उरल्यान. I hope now that the cricket is over, you can still tag your friends and your family in your groups and bring in more people for the last few songs. Clarence says, so sorry, it was for you, Baba Savio. My bad. No worries, no worries. What happened there? Just let me see, something technical is going on. Okay. I think my camera lost the battery, but hold on, hold on. I'll be back in just a second. All right, my apologies for that. It was a little technical glitch. My camera ran out of battery, so I had to just replace it and then come back. But thank you for your patience. We are back and दुसरें फुडलें कांतार हांव घेवंक वेता पळय तें जावन आसा आमच्या बापा. आयकोया एज ब्रिटॉन आमचो कितें सांगता पळय तो. संवसारान ह्या गोडटा पळय तें न्हय बाबा सोंसपाचें, जाणट्यांक तशें नेणट्यांक पडलां फॅशन करपाचें, इगोर्जेन जालां कॉम्पिटिशन फॅन्सी ड्रेसाचें, त्या फॅन्सी ड्रेसांक लागून मिस पिड्यार बावाडत्याचें. बोगोस सायबा आमच्या बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं, दिसान दीस उणें जायत वेता आमचें देवसांव, फॅशनीक लागून घरान भुरगीं कोतात केस्तांव, देखून रागान घालून भोंवता दुवेचें कलसांव. आमच्या बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं, दिसान दीस उणें जायत वेता आमचें देवसांव, फॅशनीक लागून घरान भुरगीं कोतात केस्तांव, देखून रागान घालून भोंवता दुवेचें कलसांव. आदल्या तेंपा आयलो उगडास आसा म्हजे मोतीन, जाणटी जावं नेणटी गोमट्यान घालीत सायबिणीचे बेंतीन, बायलांच्या माथ्यार साडयेचो पालो रोजराचे कोंतातीन, आतां भांगार हातीन साडयेचो पालो माथ्यार धरोन आंगोरितीन. बोगोस सायबा इगोर्जेन फॅशन करून आयल्यान दिसता दांसाक थोडी इगोर्जेन भितर स्वता वद्या मिसाक टायमार सारकी पावतात ऑफिसाक, देवाक फोटोंक जाता फोटोंक जायना बोसाक. इगोर्जेन फॅशन करून आयल्यान दिसता दांसाक थोडी इगोर्जेन भितर स्वता वद्या मिसाक टायमार सारकी पावतात ऑफिसाक, देवाक फोटोंक जाता फोटोंक जायना बोसाक. सारकें मन दिवन कोण मीस आयकोता जायत ह्या तेंपार, मीस चलतना तकलेन भितर बायलीं चिंतना साबार, थोडी घोडयाला पळोवन म्हणटात मीस केन्ना जातेलें काबार, थोडे म्हणटात येदो व्हडलो शेरमांव कित्याक सांगता हो पादविगार. बोगोस सायबा बावाडती मनीस इगोर्जेन रोजार कोत्ता, हाय हील घालून चेडवां बायलो भितर सोदता, मोच्यांचो आवाज कानार पडटा, ऑटोमॅटीक बावाडत्याची गोमटी घुंवता. बावाडती मनीस इगोर्जेन रोजार कोत्ता, हाय हील घालून चेडवां बायलो भितर सोदता, मोच्यांचो आवाज कानार पडटा, ऑटोमॅटीक बावाडत्याची गोमटी घुंवता. आनी सारकी खबर ही टको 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 करून आयकलें म्हणटकीर सगळे गोवान पळयतात कोण आयला काय म्हणून. तर हें जावन आसलें आमच्या बापा. पळोवया कितले कॉमेंट्स आयल्या. Savio you rock the song with perfect music of Chris Correa म्हणटा आमचो Agnelo from Agnelo Qatar. I think he is in the Philippines now. Thank you Agnelo. Agnelo has been my long time supporter And same as my friend Stanley Vincent Rodrigues. हांव जेन्ना कोविडाच्या टायमार थान शो करतालो पळय तेन्ना थान हे स्टॅनली आनी आग्नेलो म्हजे शो पळयत आयल्यात आनी तांचो म्हाका तेंको सदांच आसा. Thank you for your great support, Agnelo and Stanley Vincent Rodrigues. Ever grateful to you. Funs Freeze says, good to see and hear your old age Briton voice from Shane Verna. From Verna. Okay, thank you. Thank you, Shane. Matthew DeCosta, awesome singing, Savio. म्हणटा देव बरें करूं. Savio Bab with his golden voice म्हणटा आमचो Clarence Bab. Thank you, Baba. And Philomena Fernandez says, excellent. Can you scroll the comments, like the ones that went up, Marcio? Let's see, Morgan Pollo Felin. Okay, I said that. Oh, Vina Dias says, you sang it with so much excitement. Looked like you were the conductor. Thank you. That's such a sweet comment, Vina. I really appreciated you. Appreciate you. And I appreciate all of you who are in the house right now and who are sharing this show with your friends and family. Couple more songs to go. And this is an all-time favorite. The next one, it's a Mando. I don't know if it was composed by Chris Perry, but it was definitely the original music was arranged and played by Chris Perry and his orchestra. आनी हें कांतार तुमी जायतेच जाणांनी आयकलां आनी आयचो दीस पासून आयकतात. जायत्या काजरांकूय हें वाजयतात, आमची गोंयची बँडां आसात ती. आनी very aptly this song is called काजाराचें उतर. म्हज्या घरा सामकार तुजें घर, सकाळीं उठोन तुजेर घालता नदर. म्हजें घर तुज्या घराक तेंकोन व्हर, केन्ना दिशी काजाराचें उतर. यो मोगा धांवोन पांचूय पावळे देंवोन, आनी कोणाक कोळे ना कांय वळोन. मोग कसलो तो आयलो कळोन, एकामेका केन्ना आमी मेळोन. रातची जनेलां धांकतालीं तेन्ना, तूं आनी हांव जनेलार दुसरो कोण ना. न्हिदोंक दिनान मोगाची चिंतना, सकाळीं उजवाडोचें दिसता केन्ना. यो मोगा धांवोन पांचूय पावणे देंवोन, आनी कोणाक कोळे ना कांय वळोन. मोग कसलो तो आयलो कळोन, एकामेका केन्ना आमी मेळोन. तुजो रुपकार दोळ्यांचेर खेवता, मोगयांक मोगाची गोडसान कोवता. तूं आनी हांव दोगांय आमी सपनान मेवता, म्हजें काळीज हें तूं खास रावता. यो मोगा धांवोन पांचूय पावणे देंवोन, आनी कोणाक कोळे ना कांय वळोन. मोग कसलो तो आयलो कळोन, एकामेका केन्ना आमी मेळोन. खरेंच एकदम सुंदर गीत. केन्नाच असल्या गितांक मरण आसना. These songs are eternal, they are evergreen. केन्नाय आयकली, कितले फावटी आयकली जाल्यार बेजार आनी वाज अशी येना. तर असलेंच एक कांतार जावन आसलें तें काजाराचें उतर. आयच्या दिसाक पासून आमी हें कांतार आयकता, बेणांनी गायलोलें. जायते जाण पार्टयांक पासून हें कांतार गायतात, तें आयकूंक आमकां येता. तर आयच्या शोवान जावन आसलीं सगलीं 13 कांतारां, 12 कांतारां जालीं आनी उरलां तें निमाणें आयचें गीत. आनी हें गीत जावन आसा सगल्यांच्या आवडीचें मारियालिना. पूण हें गीत घेवच्या पयलो हांव तुमकां सगल्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. तुमी तुमचो वेळ घेवन आयच्या शोवाक हाजीर जालीं, तुमचे कॉमेंट तुमी घातले, तुमच्या इश्ट मित्रां लागीं हो लिंक तुमी शेअर केलो, तुमचो तेंको तुमचो मोग म्हाका दिलो आनी तुमचो तेंको आनी तुमचो मोग म्हाका सदांच मेळचो. तुमच्या मोग, तुमचो मोग आनी तुमचो तेंको, your love and your support matters a lot to me. आनी हाकाच लागून हांव हे शो आयचो दीस पासून घालीत आसा. हे शो घालपाक जायतोच बिहायंड the since हाका वावर आसता, जायतें सेटअप आसता, जायती प्रॅक्टीस करची पडटा. You know I have a full time job, तें सोडून आनीक म्हाका दुसरीं जायतींच कामां आसतात. पूण हांव तुमच्या मोगाक आनी कोंकणीच्या मोगाक लागून हे शो घालता. हे शोवान जायतो खर्चूय आसता, पूण हांव तुमच्या लागीं कांयच मागना, फकत तुमचो म्हाका तेंको दिवचो आनी तुमचो मोग दिवचो. हे शो हांव चालूच दवरतलो जाता तितले पासून. आनी तेच परी म्हजो इश्ट क्रिस कोरिया सदांच म्हाका तेंको दिता. खंयच्याय वखतार इश्टा क्रिस म्युजीक करूंक जाय, शो घालपाचो आसा म्हणत जाल्यार केन्नाच आयचो दीस पासून ना म्हणोंक ना, रोखडोच म्हणटा कांतारान धाडून दी, आपूण तुका करून धाडटा म्हणून. तर देव बरें करूं क्रिस तुकाय बी. तेच परी हांव मार्सियोक म्हज्या पुताक देव बरें करूं म्हणटा. सकाळीं उठोन तो हांगासर येता, म्हाका फाटल्यान म्हज्या कंप्युटरार बसोन हो शो सगलो तो हँडल करता. तेच परी म्हजे पोतिणीक मारियाकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांगा सेटअप करता आसतना जायत्यो म्हज्यो वस्तू पडलेल्यो बा आसतात, it's kind of a trip hazard, but ती सगलीं they tolerate all that आनी ती म्हाका सदांच आपलो तेंको दितात. तर सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आसतनाच फुडें वेता आसतना घेवया निमाणें कांतार. आनी कांताराचें नांव जावन आसा मारियालिना. हें कांतार तुमकां सगल्यांक हांव भेटयतां आयच्या दिसाक, आयकात. ओ मारियालिना नांव तुजें हांव जाणा, ओ मारियालिना मोगाचो तुज्या सुमार मेळोना, ओ मारियालिना पळोवन म्हाका आसताय पूण तूं उलयना, ओ मारियालिना मनांत हांव चिंतना फकत ही चिंतना, रेस्पेराचो दीस काजाराची रात येयत केन्ना. तूं चलताय म्हज्या फुडल्यान हांव तुज्या पाटापाट, काल तुजी पळोवन कबूल जाता चलोवच्याक कितली वाट. दोळ्यांची नदर तुजेर भियेता जायत म्हूण गात, तिची नाय तूं मात आशेलां घालूंक तुज्या ताणात. आमची जाली गोंया मायदेस गांवान काजाराच्या माटवान, मोगायलो म्हाका सोबीत तुज्या रुपान काजाराच्या माटवान. गुपीत तुजो मोग रिगोयलो काळजान काजाराच्या माटवान. विसरोच्याक जायना सांगता जुरामेतान एक दीस आसतेल्या दोगांय सांगातान काजाराच्या माटवान. मोगजी कोंग वावुरतलो फुडाराक कितें जावं तुजे फाटल्यान हांवूय येतलो सोडून वेशी तोर गांव. मोगान तुज्या पिसो जायत तर सगलें विसरतलो हांव पूण विसरचो ना ओ मारयालिना सोबीत तुजें नांव. तर हें जावन आसलें सगळ्यांच्या आवडीचें गीत मारयालिना. आनी यस गीता सांगाताक आयचो हो tribute to H Britton show हांगाच सोंपता. आदियोस म्हणच्या पयलो तुमकां सगल्यांक आनी एक फावट काळजाचे खोलायेक थावन देव बरें करूं. तुमकां देवान आशिर्वादांनी आनी देण्यांनी भरची. तुमी सदांच हो मोग आनी तुमचो मोयपास आनी हो तेंको सदांच असोच म्हाका तुमी दिवचो आनी हे शो हांव घेवन तुमचे मुखार सदांच येतलो. तर फुडलो शो हांव एनावन्स करी पर्यंत सगल्यांक तुमकां काळजांतान म्हणटा मोगाचो आदियोस बाय. मेवचें फुडले पावटी ह्याच वेळार आनी ह्याच जाग्यार. मोग आसूं. बाय.